डेप्युटी पोलीस इन्स्पेक्टरा कडेन सगळे. तेंच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो आनी जे मार्केटान जे इश्यू आसा, तेंच्यांनी आमकां सॉल्व करता. तेच्या बद्दल आमी व्हेरी मच थँकफूल. आनी त्याच बरोबर जे सीसीटीव्ही जे चलना, तेजेर आमी लक्ष घालतले आनी म्युन्सिपालिटी मेळटले. नूतन बिचोलकार जे चेअरमॅन आसा, तेणें आमकां खूब कॉपरेटीव करता हांगा. त्या खातीर जे आमी आज तांकां लेटरूय दितले आमी, ते किओस्क आमचे बसोवपा खातीर तेणें आमकां सपोर्ट करतले अशें आमकां आशा दवरता आनी हांव thank you. कितें रिक्वेस्ट घेवन येतात, ते बरे भशेन आयकतात. पयलींच्या भशेन पुलीस आनी कॉमन मॅन असो रिलेशन उरलें ना. They are very friendly to us. वयल्यान तांच्या तर्फे चड रिस्पॉन्स आसता की बाबा, तुमकां कितें डिफिकल्टीज आसा. They are very cooperative. हाजे फुडें सुद्दां ताणें आमकां प्रॉमीस केला. तेंचो स्वताचो नंबर दिला ताणें, डीवायएसपीनूय दिला, प्लस तो रोबोट आसा ताजोय दिला, पीआयचो नंबर दिला. So they have told us, कितेंय पळय इलिगेलिटीज दिसले जाल्यार just give us a call and we'll be immediately there for your service. So I would like to thank Goa Police, specially Mapusa Police, for all these things. Video book जाता आनी आमचे कितें ग्रिवियन्सीस आसा, आमचे कितें प्रॉब्लम आसा, ते तांकां कळपाक जाय आशिल्लें. म्हणून आमी तांकां सांगलें की बेजिकली पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवंक जाय. तांणी प्रॉमीस केला की शुक्रार दीस तांणी पुलीस पेट्रोलिंग चड करतले आनी बेजिकली सिवील ड्रेसान पुलीस चड आसतले. रातचे जे कोण थंय न्हिदतात ते दुकानाच्या फुडल्यान, तांचें इंटेन्शन कितें आसा तें खबर आसना. पूण तांची एक ड्रायव्ह घेवन रातचे 8आंक सुमार अशें सगळें बंद जाल्या उपरांत वचून तांकां ते धाडून घालतले अशें प्रॉमीस केलां ताणें. आनी साके सेकंड, ते पूल ते भिकारी भिकारी हेवटेन तेवटेन ते भीक मागूंक भोंवतात पळय, तांचेरूय एक्शन घेतले. प्लस थोडे ते प्रॉस्टिट्युशन कितें चलता मार्केटान, ताजे बद्दलूय एक्शन घेता म्हणून सांगलां. आनी एज ज्वेलर्स एसोसिएशनान आमकां तांणी फाटल्या दिसांनी रिक्वेस्ट केल्लो की एक गनमॅन दवरपा खातीर किओस्क थंय घाल म्हणून. सो आमी तो एक रेडी केल्लो आसा. पयर आमी मुन्सिपालिटीन वचून चेअरपर्सना कडेन उलयले, सीओ कडेन उलयले आनी तांणी आमकां प्रॉमीस केला की आमकां एक जागो थंय लोकेट करता, ज्या जाग्यार आमी थंय किओस्क बॉक्स दवरतले आनी तातूंत भितर आमचो थंय गनमॅन एक उबो आसतलो. आनी प्लस आमकां तांणी एक रिक्वेस्ट केला की एक चार तुमी सीसीटीव्ही कॅमेरा घालचे, कारण मुन्सिपालिटीन जे घातिल्ले ते मार्केटान जे सीसीटीव्ही कॅमेराज आसात, ते चलता काय ना ताच्या बद्दल म्हाका आयडिया ना. सो एक आमचे तर्फे एक चार कॅमेराज घालचे आनी आमी एसोसिएशनांतल्यान ताका प्रॉमीस केला की आमी आमच्या कमिटी कडेन उलयतले आनी आमी ते घालतले. सो आयज जशें तुमी डीवायएसपीक मेळपाक गेले, तशें तुमी म्हापसा मुन्सिपालिटीकूय वचून अशें मेळटले ह्या बद्दल? आमी म्हापसा मुन्सिपालिटीचे चेअरपर्सनाक पयर बुधवार दीस मेळ्ळे वचून, सीओ कडेनूय मेळ्ळे रिगार्डींग the same issue. आनी तांणी सुद्दां आमकां, they were so, doctor Nutan Bicholkar जी आतां नवी चेअरपर्सन जाला, she was so quick and she is a very responsible person, I feel. आनी तिणें आमकां प्रॉमीस केला की इमिजिएटली ते मिटिंगेन घालून पास करून घेता आनी because of safety she will not, safety बद्दल ती केन्ना कॉम्प्रोमायज करची ना. That's all. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.